सुरससुबोधा विश्वमनोज्ञा ललिता हृद्या रमणीया अमृतवाणी संस्कृतभाषा नैव क्लिष्टा न च कठिना नैव क्लिष्टा न च कठिना. संस्कृत उर्फ गीर्वाण वाणी ही एक ऐतिहासिक भास असून ती धर्तरेवयली सगळ्यात पोरणी उदरगतीक पाविल्ली अभिजात आणि शास्त्रीय भास असा. सगळ्या भाषांमध्ये संस्कृत भाषेचे आपले असे एक महत्त्व असा. ही भास हिंदू, बौद्ध, शीख आणि जैन धर्माच्या उपासनेची भास असून ती भारताच्या 23 शासकीय राज्यभाषांपैकी एक असा. या भाषेत खूप सुभाषितां असतात. नावास्तव व्याकरण तज्ञ पाणिनीन इसवी पूर्व काळात अष्टाध्यायी या ग्रंथावरवी संस्कृत भाषेक प्रमाणित केला. संस्कृत भाषेतले खूपशे शब्द भारतीय भाषांमध्ये असा तसे वापरतात. संस्कृत भाषेक सुरभारती, देववाणी, देवी वाक, देवभाषा, अमरभारती आदी हेर नावाय आसात. संस्कृत भाषेक लेखकांची, कवींची व्हडली परंपरा असा. तातूंतल्या काय कवींची नावां अशी वाल्मिकी, व्यास, कालिदास, बाण, भारवी, हर्ष आदी. अशा काय कवींनी त्यांच्या काव्या, महाकाव्या, खंडकाव्या, नाटकांमध्ये काय काय सुवातीर निसर्गाचे वर्णन करून आपले निसर्गप्रेम व्यक्त केले असा. तर आता जाणून घेऊया काय कवींनी आपल्या महाकाव्यान, खंडकाव्यान केल्ल्या संवर्णनाविषयी. पहिलो कवी असा आदिकवी वाल्मिकी. कवी वाल्मिकी हो संस्कृत भाषेचो आदिकवी. ताणे रामायण हे महाकाव्य बरयला. आदिकवी वाल्मिकीन बरयल्ल्या रामायण या महाकाव्यात एकूण 7 कांडां आसात. तातूंतल्या बालकांड आणि अरण्यकांड या 2 कांडांत केल्ल्या वर्णनाविषयी हांव आतां सांगता. तर पहिली देख आसा बालकांडांतली आणि ती घेतला 34व्या अध्यायातल्यान. जेन्ना विश्वामित्र ऋषी वांगडा राम आणि लक्ष्मण तांच्या आश्रमाकडे वता तेन्ना वाटेन विंगड विंगड प्रदेश, वनप्रदेश लागता. तेन्ना रामाच्या मनान उमळशीक तयार जायत असता म्हूण तो एक सारखे प्रश्न विचारीत असता की हो प्रदेश खंयचो. तेन्ना विश्वामित्र ऋषी सुद्धा ताचे उमळशीक म्हायती दिवन पूर्ण करता. अशाच एका खिणाक आपल्या पूर्वजांच्या म्हळ्यार कुशिकांच्या प्रदेशाची म्हायती सांगता सांगता विश्वामित्राच्या मनान अशें येता की रात जायत आसा, आता न्हिदपाक जाय. तेन्ना तो रामाक म्हणटा, गतोर्धरात्र काकुत्स्थ कथां कथयतो मम निद्रा मध्ये हि भद्रन्ते मा भूद्विघ्नोध्वनिहनः निष्पन्दास्तरवः सर्वे नीलीना मृगपक्षिणः नैशेन तमसा व्याप्ता दिशश्च रघुनन्दन शनैर्विसृज्यते सन्ध्या नभो नेत्रैरिवावृतम् नक्षत्रतारागहनं ज्योतिर्भिरवभासते उत्तिष्ठते च शीतांशुः शशीलोकतमोऽनुदः ह्लादयन् प्राणिनाल्लोके मनांसि प्रभया स्वया नैषानि सर्वभूतानि प्रचरन्ति ततस्ततः यक्षराक्षससंघाश्च रौद्राश्च पिशिताशनाः. म्हळ्यार हे रामा, कौशिकाच्या वनप्रदेशाची माहिती सांगता सांगता रात अर्धी झाली. आता तू खरे तर न्हिदपाक जाय, नाजाल्यार मागीर वाटेत काय आडमेळी येवपाक शकता. पळय, या झाडांची सगळी सळसळ थांबिल्ली आसा. पशुपक्षी कशे मोनळ पांघरून लिपिल्ले आसा. रातीच्या काळखान सगळ्यो दिका झाकून गेल्ल्यो आसात. सांजरंग हळूहळू विरत गेल्ले आसात. मळबांत नकेत्रांनी आणि ताऱ्यांनी एकच गर्दी केल्ली आसा. जणू कितें मळबाक दोळेच दोळे मेळिल्ले आसात. शीतळ किरणांनी चंद्रीम वयर येत आसा. काळोख हळूहळू ना जायत वतलो. या लोकीच्या सगळ्या मोन जातीक चंद्रप्रभा खोशी करतली आणि रातीचेर भूतां, मांस शोणित भक्षक राक्षस आणि यक्षसंघाची भोवपाची वेळ जातली. दुसरी देख आसा ती अरण्यकांडातल्या 16व्या वर्गांत वाल्मिकीन उक्तायल्ल्या हेमंत वर्णनाची. राम, लक्ष्मण आणि सीता पंचवटीन रावली. मागीर शरद ऋतू सोंपलो आणि हेमंत ऋतू सुरू जालो. हेमंतातल्या एका सकाळी लक्ष्मणान रामाक म्हळें, अयंस कालः संप्राप्तः प्रियो यस्ते प्रियं वद अलंकृत इवा भाति येन संवत्सरः शुभः निहार परुषो लोकः पृथिवी सस्यशालिनी
जलान्यनुपभोग्यानि सुभगो हव्यवाहनः प्राज्यकामा जनपदाः सम्पन्नतरगोरसाः विचरन्ति महीपाला यात्रार्थं विजिगीषवः सेवमाने दृढं सूर्ये दिशमन्तकसेविताम् विहीनतिलके वस्त्रीनोत्तरादिक्प्रकाशते प्रकृत्या हिमकोशाढ्यो दूरसूर्यश्च साम्प्रतम् यथार्थनामा सुव्यक्तं हिमवान् गिरिः अत्यन्तसुखसञ्चारा मध्याह्ने स्पर्शतः सुखाः दिवसाः सुभगादित्याश्छाया सलिलदुर्भगाः मृदुसूर्याः सनीहाराः पटुशीताः समाहिताः शून्यारण्या हिमध्वस्ता दिवसा भान्ति सांप्रतम्. म्हळ्यार मुळातच रामाक हेमंत ऋतू खूप आवडटालो. हेमंत ऋतून वर्स कशें सुभूषित जाल्लें आसा. धर्तरी धान्यान कशी समृद्ध जाल्ली आसा. लोकांच्या तोंडाचेर हेमंतांतल्या चाक्या थंडीन खडबडीपणा आयिल्लो दिसता. उदकाक हात लावपाक नाकाशें दिसता. उजो दिसप दोळ्यांक सुखदिणें अशें आसा. सगळ्यांक दुधा तुपाची पुरवण तृप्त करीत आसलेली दिसता. वेगवेगळे प्रदेश जिखप अशी इत्सा आशिल्ले राजे लोक सगळे कडेन विजयी संचार करीत आसात. सूर्य दक्षिण दिकेक बागवल्लो पळोवन उत्तर दिकेची शोभा कमी जाल्ली आसा. जणू तिच्या कपाळावयल्लो पिंजरीचो टिळो कोणी पुसलेलो आसा अशें दिसता. मुळातूच झेलान भरिल्लो हिमालय सूर्य पयस गेल्ल्यान खऱ्यांनीच झेलाचे म्हळ्यार श्रेष्ठ मठी जावन बशिल्ले आसा असो भास जाता. दिसांक दनपारांय धादोसकाय मेळिल्ली आसा. सूर्य मोवसो दिसता. धुक्यान दीस धुसर जाल्ले आसा. सावळ्यो कितें किंवा उदका गायरे कितें तांचे कडेन पळोवप दुखेस्त जाला. रानां कशीं आवाजाविणे आनी सुकिल्लीशी दिसता. तर हें जालें आदिकवी वाल्मिकीन केल्लें रामायणांतलें सैम वर्णन. दुसरो कवी आसा कवी कालिदास. कालिदास हो संस्कृत भाशेचो महान कवी आनी नाटककार आसलो. ल्हान आनी व्हड मेळून एकूण 40 रचना कालिदासाच्यो आसून त्यो कालिदासानूच रचला अशें सिद्ध करपाचो यत्न केला. तर तातूंतल्यो फक्त 7 रचना दुबावाविरयत कालिदासाच्योच आसात अशें मानतात. 3 नाटकां अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम आनी मालविकाग्निमित्रम. 2 महाकाव्यां आसात रघुवंशम आनी कुमारसंभवम आनी 2 खंडकाव्यां मेघदूतम आनी ऋतुसंहारम. तर कवी कालिदास हो भावना सौंदर्याचो उपासक आशिल्लो. तशेंच तो सैम सौंदर्याचो शीम नाशिल्लो भक्त आसलो. कालिदास आपल्या अलंकारयुक्त सुंदर सरळ आनी गोड अशा भाशे खातीर चड नावाजतो जालो. ताचें ऋतुवर्णन हें अद्वितीय आसा आनी ताच्यो उपमा तर तोखणाय करी सारक्यो. तर आतां पयली देख आसा ती मेघदूतम ह्या खंडकाव्यांतली. तर मेघदूताची काणी काय अशे तरेन सुरू जाता. एक यक्ष आसलो. तो आपल्या बायलेच्या सहवासान रमलो म्हूण कर्तव्य पालनान चुकलो. तेन्ना यक्षपती कुबेरान ताका शाप दिलो की वर्सभर तूं तुज्या बायलेचो विरह सहन कर. तेन्ना तो अलकानगरीच्यान खूब पयस आसलेल्या रामगिरी पर्वताचेर आयलो. त्या जाग्यार खूबशे म्हयने बायले सावन पयस रावलो आसतना कामी लोकांक खूब त्रास दिवपी वर्षा ऋतू सुरू जालो. तेन्ना त्या यक्षाचे मनोभाव एकदम उचंबळून आयले. त्या लोकांविरयत वाठारांत त्या यक्षाक चेतन आनी अचेतन हाचेंय भान उरूना. म्हणून त्या यक्षान कुपाकूच दूत अशें मानून आपल्या बायलेक रकात दिवपाचें काम दिलें. पयलीं रामगिरी सावन अलकानगरी पर्यंत गेल्ल्या रस्त्याचें रसभरीत वर्णन करून करुण रसान भरिल्लो असो संदेश बायलेक सांगून तिची खुशालकाय आपल्याक परत येवन सांग अशें सांगून त्या कुपाक अलकानगरी कडेन धाडलो. मेघदूतांतले निवडक अशे श्लोक आनी ताचो अर्थ हांव आतां तुमकां सांगता. तस्याः किंचित करधृतमिव प्राप्तवानीरशाखं नीत्वा नीलौ सलिलवसनं मुक्तरोगो नितंबं प्रस्थानन्ते कथमपि सखे लम्बमानस्य भावी ज्ञाता स्वादो विवृतजघनांको विहातुं समर्थः. म्हळ्यार गंभीरा न्हंय लागीं गेल्ल्या उपरांत कुपान कशें वागप हें सांगतना तो यक्ष म्हणटा, हे कुपा, त्या गंभीरा न्हंयचें सौंदर्य पळोवन तूं तिचो उपभोग घे.
पहिल्या 3 ओळीन येयल्ल्या या विशेषाचे समर्थन चौथ्या ओळीतल्या ज्ञातास्वादः विवृत जघनाम या सामान्य वाक्याद्वारा वैधर्म्याचे समर्थन केल्लें आसा. त्वामारूढं पवन पदवी मुद्गृहीतालकान्ताः प्रेक्षिष्यन्ते पथिकवनिताः प्रत्ययादाश्वसन्त्यः कस्सन्नद्धे विरह विधुरान् द्वय्युपेक्षेत जायाम् न स्यादन्योप्यहमिव जनो यः पराधीन वृत्तिः. म्हळ्यार यक्ष कुपाक सांगता की हे कुपा, तूं मळबान वयर गेलो की धैर्य प्राप्त जाल्ल्यो नी घोवा सावन दुरावलेल्यो बायलो व्हडल्या उत्कंठेन तांचो घोव घरा बेगीन येतलो या भावनेन तुझ्याकडे पळयतली. पहिल्या 2 ओळीतल्या या विशेषाचे समर्थन कस्सन्नद्धे विरह विधुरान् द्वय्युपेक्षेत जायाम्. तिसऱ्या ओळीन आयिल्ल्या असो कोण मनीस आसतलो जो तुका पळोवन आपल्या विरहात बायलेची उपेक्षा करतलो या सामान्य उक्तीद्वारा समर्थन केल्लें आसा.